नमस्कार गोंयकारांनो, न्यूज गोवा चॅनलान तुमचे सगळ्यांचे स्वागत। इश्टानो, राज्यांत झडपी इलेक्शन आतां येवपाक घातलां। 13 डिसेंबराक इलेक्शन जातलें आनी पयरूच ताची तारीखय डिक्लेअर जाल्या। गोंयांत झडपीच्यो 50 जागा आसा। 25 जागा दक्षिण गोंयांत, 25 जागा उत्तर गोंयांत। ही वेंचणूक ही पक्षाच्या चिन्हाचेर जाता आतां आनी त्या खातीर राजकीय पक्ष गेल्या कांय दिसां सावन म्हणजे इलेक्शन डिक्लेअर जावच्या पयलीं सावन हे आतां एक्टीव जाल्या। ते उमेदवार सोदपाक लागल्या की खंयच्या मतदारसंघांत, कारण झडपीचे मतदारसंघ वेगळे आसा, त्या मतदारसंघांनी कोणाक उबे करप। त्या मतदारसंघांत पक्षाचे कार्यकर्ते सक्रीय आशिल्लेच, काही अपक्ष जे खंयच्याच पक्षा कडेन जांचे एक संलग्नता ना अशे लोक ही निवडणूक लडोवपाक उत्सूक आसा आनी तांणी तशी तयारी केल्या। फाटल्या कांय तेंपा सावन ते आपापल्या मतदारसंघात कामय करता। इश्टांनो, झडपी हे जी सिस्टीम आसा जिल्हा पंचायत, ही गोंयाक 73rd जो अमेंडमेंट जाल्लो घटनेंत, तातूंतल्यान ही पंचायत राज एक्ट माध्यमांतल्यान हे आमकां इलेक्शन मेळ्ळां। आनी ह्या निवडणुकींतल्यान अशें एक ठरिल्लें की एकदां झडपी सिस्टीम अस्तित्वांत आयली काय विधानसभे वयलो थोडोसो जो बोजो आसा तो कमी जातलो आनी सकयल मेरेन तो पर्कुलेट जातलो आनी झडपी ही खऱ्या अर्थान लोकल सेल्फ गव्हर्मेंट म्हणून काम करतली। पूण तशें जालां काय कितें? खुबशे जाणांक दिसता तशें जावना। ज्यो फायनान्शियल पावर्स झडपीक मेळपाक जाय आशिल्ल्यो, म्हणजे ताका फंड म्हणा किंवा ताका बजेट म्हणा मोठ्या प्रमाणांत, ते आयज मेरेन तांकां मना सारकें जावना। झडपीच्या अंडर एक मोठो बजेटाचो एक जाका आमी म्हणटा एक भाग येवपाक जाय आशिल्लो, तो अजुनूय येना। आनी ताका लागून अमकें काम झडपीन केलां किंवा अमकें काम झडपीच्या अंडर घेतलें किंवा अमको एखादो बरो प्रोजेक्ट व्हडलो वो झडपी करतले अशें आमकां म्हणपाक मेळना। एक काळ आशिल्लो की अशी चर्चा आशिल्ली की ज्यो प्रायमरी राज्यांतली प्रायमरी शाळा आसा किंवा आमची जी हेल्थ सेंटरां आसा ती झडपीच्या अंडर येतली किंवा हाडपाची अशी चर्चा त्या टायमार आयकपाक मेळटाली। सो तेंय कांय जावलें ना। म्हणजे हाचो अर्थ असो की झडपीक ज्यो पावर्स आमी अपेक्षीत करताले, झडपी आयल्या उपरांत ज्यो पावर्स तांचे कडेन वतल्यो त्यो अजुनूय झडपी कडेन पावल्ल्यो ना। तसो तांकां फंडूय मेळना, तशें तांकां बजेटूय ना आनी एकूणच ज्यो फायनान्शियल पावर्स झडपी कडेन दिवपाक जाय आशिल्ल्यो सरकारान त्यो अजुनूय दिल्ले ना। ताची कारणां सगळ्यांक खबर आसा। ताची कारणां अशीं की गोंय हें मुळांतूच ल्हान, मतदारसंघाचो आकार खूब ल्हान, आमदारांचे जे एक कार्यक्षेत्र आसा तें ल्हान आनी तें जर झडपी मदीं जर आनी विभागलें जाल्यार ताचे आकार हो कितलो जातलो हे जाणें एक विचार करून थारावपाचें। खूब बारीक जातलें। पूण झडपी ही कॉन्स्टिट्युशनान आमच्या घटनेन दिल्लो एक मोठो अधिकार, तो अधिकार सगळ्यांनी बऱ्या पैकी एक प्रत्यक्षात हाडपाक जाय आनी तो चालीक लावपाक जाय लोकांच्या भल्या खातीर। खास करून गांवगिऱ्या वाठारांनी ह्यो ज्यो झडपी पंचायती आसा त्यो बरे तरेन चलपाक जाय। झडपीचो जो आमदार आसा तो खूब सक्रीय जावन ताका काम करपाक मेळपाक जाय, जाचो संबंद थेट पंचायत आनी ताच्याय सकयल लोकां कडेन येता। इलेक्शन 13 डिसेंबराक जातलें। आमचे नवे जे राज्य निवडणूक आयुक्त आसा जे मिलिंद डिसोजा IAS, ते आतां सद्या ह्या पदाचेर, ह्या पयलीं दौलत हवालदार आशिल्ले, तांच्या जाग्यार मिलिंद बाब आयल्या। तांकां प्रशासकीय अनुभव मोठो आसा। तांचे एक निश्पक्ष एक अधिकारी म्हणून तांचे बऱ्या पैकी नांव आसा आनी हे निवडणूक बरे तरेन ही जातली आनी लोकांक बरे तरेन एक फॅसिलिटी त्या निमतान ते उपलब्ध करून दितले अशी एक आस्त आसा। निवडणुकीची तयारी राजकीय पक्ष हे करपाक लागिल्ले, पूण आतां खऱ्या अर्थान तांच्या भितर उमेदवारी दिवपा वयल्यान एक टसल पळोवपाक मेळटलें। कारण एका मतदारसंघात 3-4 जण पक्षाचे कार्यकर्ते तयार जाल्या आनी जाचें वजन चड
जाचें काम चड, जाचो व्याप चड, जाणें काम बरें केलां अशा मनशांक पक्ष तिकीट दिवपाक पळयतलो. पूण कांय जाण मुळांत हुशार आसता, तिकीट कशी मेळप तांकां बरे तरेन खबर आसता, ते आतांच्यानच कामाक लागल्या अशें आमकां आयकूं येता. खुबशे जाण, कांय जाण आमदाराक धरून आसा, कांय जाण थेट मंत्र्या मेरेन धरून आसा, कांय जाण आमचे जे पक्षाची संघटना आसा त्या संघटनेच्या पदाधिकाऱ्यांक धरून आपली बाजू मांडपाचो आनी आपली बाजू घट करपाचो यत्नात आसा. आतां जेन्ना ही नांवां चर्चेक येतलीं आनी जेन्ना ही नांवां एक्चुअल जेन्ना डिक्लेअर जातलीं, खरें टसल तेन्नाच्यान सुरू जातलें. झडपीचे निवडणूक लडप किंवा जिखप हे मोठे राजकारणाचो एक स्टेपींग स्टोन जावन आसता. आतां आमचे जे मायकल लोबो कळंगुटीचे आमदार ते झडपी आशिल्ले. जयेश राळगांवकार आदले मिनिस्टर गोवा फॉरवर्डाचेर जिखून आयिल्ले, तेवूय झडपी आशिल्ले. अशे कितलेशेच जाण जे झडपी आशिल्ले आनी मागीर ते आमदार जाल्या. तो स्टेपींग स्टोन म्हणून सुद्दां जर पळयलो की राजकारणाची सुरवात म्हणून सुद्दां जरी झडपी कडेन पळयलें जाल्यार सुद्दां एक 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 कितें जी शिकयता एक कार्यशाळा अशी ताका आमी म्हणपाक शकता की तातूंतल्यान तयार जावन ते कार्यकर्ते किंवा तो उमेदवार फुडें येता. झडपीचे निवडणूक ही हे मेरेन आतां एक सादारण 2 म्हयन्याचो काळ आसा, 2 सुद्दां म्हयने उरूं ना अजून. पण मदल्या काळांत खुबश्यो घडामोडी, खुबश्यो अश्यो एक टसलां, खुबशे आरोप प्रत्यारोप आमकां पळोवपाक मेळटले. आमी वाट पळोवया कितें कितें पळोवपाक मेळटा तें आमकां दिसतलेंच. आमी हांगा थारता. तुमकां जर ही म्हायती आनी आमचें म्हणणें जर तुमकां योग्य दिसता जाल्यार तुमी ते लायक करा, आमचो व्हिडिओ शेअर करा आनी चॅनल सबस्क्रायब करा. धन्यवाद.